अशेंच जालां आमचें. हेज्या फुडें न्हू कितें फॉर्मेलिटी आसा ते आमी सगळे करतले. आतां एक सीएमांकूय हेजे फोटो बिटो आसा म्हजे कडेन, हांव सीएमांकूय एक लॅटर करतलो की हें काम रितसर जायना म्हणून, आनी अशें आमचे पब्लिकाचे पयशे वेस्ट जावंक आमी दिवचे ना, आनी सगळे आमी फॉलोअप करतले हेज्या फुडें. आनी हो व्हिडियो आनी प्रेस दिवपाक कारण की लोकांकूय जागृताय हाडपाक, की लोकांनी आवाज उखलूंक जाय. खंय कितें इलिगल जाता गोवर्मेंटाची कामां सामकें येना, लोकांनी आवाज उखलूंक जाय आनी वयर काडूंक जाय आवाज, तेन्ना सगळ्यांक कळटलें आनी गोवर्मेंटाचे कान दोळे ओपन जातले. सगळ्यांक खबर आहा आतां आमचो पावस जून म्हटल्यार पावस येता, सद्याय चालू आहा मदीं मदीं. आतां हें आमकां जाल्यार तर दिसना की हें काम सोंपतलें काय, हेका पोंचानूय पेंट आहा वयर ट्रेन हाडून वयर पेंट मारपाक जाय, आतां तर जातलें काय दिसना. आनी हांकां न्हू पिरियड आसता, अमक्याच दिसांनी तें काम सोंपपाचें आसा. फाल्यां हें कितें करतलें, तेका टेंडर आनीक 20% वाडोवन दितले पयशे, की तो डिले जाले आनी कितें आनीक पिड्ड्यार जालें म्हारग जालें म्हणून तेका वाडोवन दितले. आनी आमच्या लोकांचे पयशे न्हू अशेंच पिड्ड्यार जाता, आनी लोक आमचे मागीर म्हणटा म्हारगाय वाडली. आयज आमी ह्या खोर्जेच्या पुला पोंदा केबल स्ट्रीट ब्रीज, आनी हो पळय जो पूल आहा जो आमचो स्वर्गीय मानस मनोहर पर्रीकर यांच्यांनी केल्लो खोर्जेच्या लोकांक लागून. आनी ह्या पूल जाल्ल्या कारणान आमच्या लोकांक खुबशा लोकांची डेव्हलपमेंट जाला हांगा खोर्जेन. तेज्या उपरांत आमच्या लोकांनी खूब फावटी आवाज उखल्लो की हेजे मेंटेनन्स जावंक जाय म्हणून, आनी जालेंच ना. आनी आतां जेन्ना पळय हेजो टेंडर जालो म्हटल्यार हेजे कामूच त्या टेंडरा प्रमाणे जायत ना. स्टार्ट जाल्ले जानेवारीन काय फेब्रुवारीन कितें चालू केल्लें काम, आनी पयलो सकल थोडो पेंट मारलो, मागीर 8 दीस ते नात, कॉन्ट्रॅक्टरूय ना, मागीर लेबरूय ना. परत आतां केन्ना आमकां एक 10-10 दिसांनी एक लेबर दिसता केन्नाय खंय पिशॉल घेवन पेंट मारलेलो. आनी आतां पळयत जाल्यार तुमी वयर बीन पळोवंक शकता, मागीर तेजो पेंटिंगूच जावंक ना. वेल्डिंग तुटलेलें बी ना, आरे जेन्ना तेजे वेल्डिंग बीन करिना, मेंटेनन्साक काम करिना, डायरेक्ट पेंट मारता. पेंट मारल्या उपरांत मोडलेल्या डबल करता आमकां. आनी बाबा हे सगळे तुमी पळोवंक शकता, हें सगळें सुटलां. हेका पयलो वेल्डिंग मारूंक जाय आसलें बीन, हेजें काम आहा आनी पेंट मारता. मेन म्हटल्यार इंजिनियरच तुज्या सायडीर येना पळोवपाक तें कितें आहा आनी कितें ना तें. इंजिनियरान पळोवन तेका दाखोवंक जाय आसलें कॉन्ट्रॅक्टराक. पळय तुमी हे हांगली थोडी पायपां बीन हेजी पडली सायडीच्यान ओपन जाला पळय, आनी खूब डेंजर आहा हांगा. लोकूय थोडे येता पळोवपाक बीन, थोडी डेंजर आहा. हांव सरकाराकडे मागणी करता की हेजे बरें लक्ष घालचें आनी हे बेग्यांतल्या बेगीन करून घेवचें म्हणून. हांव हें तिचरोंक PWD ऑफिसान गेलो जाल्यार कन्सर्न पळय इंजिनियर आहा तो नासलो भोबे काय म्हणटो. मागीर ते दुसरे आसले तेंकां विचारलें हांवें. फस्ट म्हणल्यार ते पयले इन्फॉर्मेशन दिवंक पळयनाले. हांवें म्हणलें अरे बाबा आतां उरला तो पेंट पावसान कसो जातलो मारून. तर तो म्हणूंक लागलो आमचे कडेन PWD कडेन आतां भायले पेंट अशें आहा ते आमी पावसानूय मारूंक शकता. नांव विचारल्यार त्या ऑफिसरान नांव सांगलें ना आपलें. थंय तेंचे कडेन थंय सिस्टम. हांवें म्हटलें थंय तुमी पाड घालपाचें काम करतात काय म्हणून विचारलें हांवें. पावसान पेंट मार, तुजो पेंट म्हटलें बरो आसूं शकता पूण जें मटेरियल आहा तें आमचें भिजात तर पायपा बीन, तेका तुजो बरो पेंट मारून म्हटल्यार कांयच अर्थ ना. पूण आनीकूय पयलें आमी जेन्ना हेजो पळय आमी येता वयता डेली पळयता पेंट केन्ना केन्ना मारता तेन्ना हांगा केन्नाच इंजिनियर दिसना सायडीक. जेन्ना गोवर्मेंट इंजिनियर आहा तेजी जबाबदारी जें पळय कॉन्ट्रेक्ट दिलां तें वचून थंय पळोवप,
ते काम सामके जाता काय ना, तो त्या पेंटान तो उदीक घालता काय थिनर घालता ते चेक करप इंजिनियराचे काम, तो येत ना म्हणटकूच हे हांगा कितें जायते करता ते घासप ना सामके। आतां तर तुमी पळयशात एक सादो पावस पडल्या उपरांत तेंचो पयलो पेंट मारलेलो कितें तो खुबशा जाग्यांचेर ते तो उडोवन गेलो। सुंदर आहे त्या लागून केन्ना केन्ना हांगा टुरिस्ट खुबशे लोक भायले येयले की रावता आनी पळोवपाक येता देगेक, आनी ते तर येयले आनी अशें जर कितें एका धरताना पडले विडले जाल्यार मागीर कोण जबाबदारी का हे कितें आहा ते कितें न्हू, जेन्ना बारीक काम आसा तेन्नाच ते करप आसता, सामकें मोडोन पडासर रावप आसना, आपले घरचे कांय काम करूंक जाय। हे कितें आतां पळोवंक जाता तुमी अशेंच गोवर्मेंटाचे पयशे वेस्ट जाता आनी मागीर टेंडराचे टेंडरां। म्हणजे हेजेर कळटा की हे लो क्वॉलिटी काम जाला। आणि तुम्ही पळयतात हांगा एक लायटीचे पळय हा खांबो होल खांबो सकयल लोंबता, ही लायट वयर पेटोवंक जाय आसली लोकांक दिसपाक, ही सकयल लोंबता आनी डेंजरूय हा, अशें जावंक खोना। हे आमची गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी, आमची प्रॉपर्टी, हेजे कोणा पयशात नितळसाण ना काय ना, आनी तुटता जाल्यार कोणाक पडलेले ना। हे जे इंजिनियर आहा जे पी डब्ल्यू डी आहा तेची जबाबदारी, तेणी सांबाळप आसता हो ते।